Wait and watch. A positive solution will be brought out on mining issue. This is what the newly appointed Chief Minister Dr. Pramod Sawant said on resumption of mining in Goa. He has asked the people of Goa and moreover the mining dependents to have patience, as this might take some time now, but definitely will be solved. Chief Minister Dr. Pramod Sawant says that he is confident of the BJP winning both Lok Sabha seats. As a part of Lok Sabha campaign, the new Chief Minister paid his first visit to Murmugaon and interacted with BJP workers. He then offered prayers at Damodar and Lakshmi Narayan temples along with Urban Development Minister Milind Naik. The mining affected लोकांची म्हाका सगळी त्या मतदारसंघातलो असल्या कारणान सगळ्यो समस्या म्हाका खबर आसा. आमी मुख्यमंत्री पदाचो पदभार सांबाळ्या उपरांत तो विषय जो आसा हो अभ्यास करपाक सुरू केला ऑलरेडी. एट प्रेजेंट आशिल्ल्यो सगळ्यो केसीस एकत्र करून तांचो अभ्यास सुरू केला. म्हाका खात्री आसा जाता तितक्या बेगीन तेजेर पॉझिटिव्ह निर्णय जो आसा तो जाता तितक्या बेगीन येतलो. थोडोसो वेळ जो आसा सगळ्या लोकांनी म्हाका दिवचो. तो जर वेळ मेळ्ळो आसत नक्की तेजेर पॉझिटिव्ह सोल्युशन येवन सुरळीत रित्या कायद्याच्या प्रक्रियेत बसून मायनिंग सुरू करपाचो हाचो विचार आसा. त्या खातीर एक्झॅक्टली कितें करता हांव आतां सांगना. वेट एंड वॉच. हाची पर्पज विजीट हांव आमचे वास्कोचे आमचे मंत्री बाब मिलिंद नायक हांकां मेळपाक तांच्या मुद्दामून घरा कडेन आयिल्लो. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत पयलीच फावटी वास्कोन आयलो म्हटल्या उपरांत एक तर ताका मेळपाक आमचो कालू सालमेदा हेका मेळपाक एकंदर साऊथ गोवाचे इलेक्शन हो विशय तकलेन घेवन प्रमुख कार्यकर्त्यांच्यो भेटीगाठी घेवच्यो ह्या उद्देशान आज हांगा थरयलो. त्या निमित्तान लक्ष्मी नारायणाचें दर्शन जालें, गणपतीचें दर्शन जालें. आमच्या ह्या मुरगांव मतदारसंघातल्या प्रमुख कार्यकर्त्यांची सगळ्यांची बैठक जाली आनी कार्यकर्त्यांचो उत्साह जर पळयलो ह्या तालुक्यांतल्यान आमकां मोठी लीड जी आसा ही अपेक्षीत आसा आनी ती निश्चितच मेळटली. सगळे जाण परत एकदा मोदीजीक सत्तेर हाडपा खातीर सगळे मोठ्या प्रमाणात सगळ्या लोकांचे सहकार्य आमकां मेळटलें. सगळे कार्यकर्ते नेटान कामाक लागला. प्रचाराच्या कार्याच्या निमित्तानूच ही विजीट आशिल्ली. Our reporter Hiru Mahale in Vasco.